हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानाचो वाद निमणो सुटावो जाला। दिवचल उप जिल्लोधिकाऱ्यान दोनूय गटांची बसका आफोवन हो विशय समजिकायेन सोडयला खंय। पालखेचो मान भंडारी महाजना कडेनूच उरतलो ह्या गजालीचेर दोनूय गटांचे एकमत जाले। दिवचल उपजिल्लोधिकारी रमेश गावकरान सातेरकर गावकर आणि रुद्रेश्वर देवस्थानाच्या भंडारी महाजनांक आपयल्ले। पालखी आणि देवस्थानाच्या हेर गजालींनी आम्ही हस्तक्षेप करचे ना। परंपरेन चलत आयिल्ल्या चाली रितींची आम्ही पाळणूक करतले अशें सातेरकारांनी सांगले। शिवरात्र वा हेर सणांक तांचो जो मान आसा तो आम्ही तांकां दितले अशें देवस्थान समितीचो अध्यक्ष यशवंत माडकारान सांगले। काल जो पालखेक जो विषय जालो त्या विशयाचेर आयज जो आमचो एडमिनिस्ट्रेटर प्लस डेप्युटी कलेक्टर ऑफ बिचोले रमेश गावकर सर यांनी एक मीटिंग कॉल केली, जॉईंट मीटिंग। तितून सातेरकर गावकर असले आणि आमी असले आणि हे जॉईंट मिटिंगेक जो विषय आहा तो जो शिवरात्री हेजे दिसा पालखे दिसा जो घडलो त्या विशयाचेर सगळी चर्चा जाली आणि अशें डिसिजन जालें की ते गांवकारांनी सांगले की आमी आनीक पालखेच्या विशयाचेर जावं आनीक जे कितें आहा आमकां जो रिच्युअल्स आहा तेच आमी फॉलो करतले आनी तुमच्या विशयी आनी केन्ना इंटरफियरन्स जावचें ना। जी पालखी जाता थंय तो 7 तारखेक इश्यू जाल्लो, तेका लागून जी एडॉप कमिटी आसा आमचे रुद्रेश्वर देवळाची एडॉप कमिटी आनी जे आमी गांवकार आसा तेंच्या भितर वाद निर्माण जालो। तेका लागून जे आमचे तेका लागून डेप्युटी कलेक्टरान आमकां अर्जंट मिटींग अरेंज केली आनी थंय आमचे जो इश्यू जाल्लो जे आमची कितें सगळ्यांक पयलें आसतलें कितें जालें तें, सो थंय आमचे जो कितें इश्यू जाल्लो तेका लागून कॉम्प्रोमायज करपाक लागून आमच्या दोनूय पार्टीक आपयले आनी आमचे कॉम्प्रोमायज जाल्ले आसा। थंय कॉम्प्रोमायजान अशें हें जालें की जे आमचे ट्रेडिशनल कितें आमचे उत्सव आसा ते आमकां आमचो हक्क ते दिता म्हणटा, सो कितें प्रॉब्लेम ना म्हणटा। जे तेंचे कितें आसा ते करतले आनी जे आमचे कितें आहा ते आमी करतले। देवस्थानाच्या विषयात कसलेच तरेचो राजकीय हस्तक्षेप जावंक ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ना श्रीपाद नायकान हातून हस्तक्षेप करूंक नाशिल्ल्याचें रुद्रेश्वर देवस्थानाच्या महाजनान सांगले। श्रीपाद नायक हांचे विशीं आपूण जे उलयल्लो ते आपले वैयक्तीक मत आशिल्लें अशें स्पश्टीकरण तांणी ह्या वेळार दिलें। आमच्या थोड्या महाजनांक म्हणा किंवा आमकां अशें दिसतालें की बाबा तेंचेर एक्शन जायना तेंचेर एक्शन जायना, हितूर कोणाचो पाठिंबो आसा काय, कोण कितें आमकां हें करता काय, म्हणल्यार हे 2 दिसां भितर जेन्ना सॉल्व जालें तेन्ना अशें दिसून येता की बाबा हितूर कोणाचो राजकीय हस्तक्षेप नासलो। स्पेशली हांव सांगूंक शकता आमचो जो पळय रुद्रेश्वर देवळात म्हणजे हरवळ्यात एरियेक रावता आमच्या सांखळेचो आमदार तसोच गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो कसलोच हांगासर हात नासलो। हांवें जे पळय श्रीपाद भाऊ बद्दल स्वता हांवें व्यक्तव्य केल्लें आनी कोणीच करूंक नासलें की श्रीपाद भाऊन आपणाक हरवळ्यात कोणी मान दिलो ना जावं आनी कितें, हें जेन्ना पळय म्हाका पळय लोकां कडसून कळ्ळें तेन्ना हांवें म्हजें पर्सनली उलयलें। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।